मोगाच्या आसरेड वीक्षकांनो जेजून म्हाका आपणलें ह्या कार्यक्रमाक क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां स्वागत करता. फाटल्या सबारतें पातावन आसरे टीव्हींत जेजून म्हाका आपणलें कार्यक्रम तुमी पळोवन आसात आनी जायते तुमकां ह्या विशयांत देवाच्या उतरा विशयांत ह्या खंयच्या एका व्यक्तीन खंयच्या रितीन त्या जिवितांत बदलावण येवची म्हूण तुमी पळोवन आसात. मोगाच्यानो आज आमच्या मदें भयण प्रिमा माबेन आसा. जेजू क्रिस्ता नांवान आनी वीक्षकां तर्फेन हांव तुका स्वागत करता. भयण प्रिमा माबेन खंयच्या गांवची तूं? हांव कोडयाळचें एडापदव मुच्चूर त्या गांवच्या मदें आमचें घर. कोडयाळ तावन एडापदव, बँगलोर तावन एडापदव कितले पयस आसा? 30 किलोमीटर आसता. 30 किलोमीटर आसा. म्हळ्यार एडापदव तूं मुच्चूर म्हळ्यार गांव तुमचो न्ही गे. कितले जाणां भुरगीं तुमी? आमी दोगां. तूं आनी? हांव आनी म्हजी भयण. भयण धाकटें व्हडलें? धाकटें भयण. धाकटें भयण. आवय बापूय? आवय बापूय आतां पप्पा ना, मम्मी आसा. ती बेसायेचें काम करून आली. आनी आमकां हे तोट गादे आनी तरकारी तशें आमच्या गांवांत करते. म्हणजे तुमचे क्रिश्चीचे कुटुंब न्ही गे. म्हळ्यार तुमी माडयांचे तोट तरकारी घराच करतात तुमी. घरा करून तुमी एकते मार्केटी घालतले. तुमकां मस्त जागो आसलो? म्हळ्यार हे भातांनी करतले? भात आसले. मागीर दुसरें कांय करतले? भात हे गाद्यान भात मात मागीर तरकारी पुराय करते. पुरा अलसंडे तोशी. दानी खंय घालनात? उडीद कुडीद ते पयले आमी ल्हान आसतना करते. आमी व्हड जाले उपरांत आमकां ते घाल्लें गोत्तू ना. तर तुमी क्रिश्चीच्या कुटुंबाची, बेसायाच्या कुटुंबाची न्ही गे. कितले शिकाप तुजें? शिकाप म्हळ्यार शिकपान ती इल्लें हें जालें. म्हळ्यार 10वी म्हणसर बरें करून शिकली. म्हळ्यार हुशार आसली हांव. हय त्यात मुच्चुरांत फस्ट 1 क्लासींत 10वे म्हणसर एक कडेन, 8 to 10 एक कडेन, मागीर दुसरे कडेन तशें शिकाप. कशें आसलें शिकाप? कशें आसलें? शिकोवंक बरें मन आहलें. 10वे म्हणसर बरें मन आहलें. शिकोवन एक हांतार वचून पावाचें म्हूण एक आशा आहली. पूण 10वे जावन PUC येतना तें पुरा हांवें चिंतिल्लें बरी म्हज्या जिवितांत कांय जावना. PUC म्हळ्यार म्हजे मार्क्स बरे आहले 10th तशें हांव PUC किन्नी कॉलेज पॉम्पे कॉलेजा थंय हांव गेली. थंय हांवें कॉमर्साक एप्लिकेशन घालना. हाका इंटरव्यूक येतना थंय प्रिंसिपल म्हणलो इतले बरे मार्क्स आसून काले कॉमर्स का येताय, तुका सायन्स शिकोवन जोगी बरी लायन आसा. तशें पुरा म्हणून फोर्सान ताणें म्हाका सायन्साक घालें. सायन्स घालें. शिकोवंक म्हळ्यार आशा आहली पूण शिकोवंक जावना म्हाका. शिकोवंक म्हजे फॅमिलीचे प्रॉब्लेम मस्त आहले. कॉमर्स शिकोवंक आशा आशिल्ली, प्रिंसिपलान सायन्स काडयो सांगलें. पूण सायन्स शिकोवंक म्हळ्यार एक खंयचे एक लायनीर डॉक्टर म्हळ्यार म्हज्या आंटीक आनी डॉक्टर जायचे हांवें म्हूण मस्त आशा आहली. म्हळ्यार पप्पाक तितलें ना. म्हळ्यार पियोन आमी जल्मात आमी तेन्ना पळोवन आयिल्ले. पप्पा पियोन खंय पडचे, मम्मीक म्हळ्यार मारचे आनी नातले. पूण पियोवचे म्हळ्यार काले सकाळीं तावन सगळी 24 hours पियोवचेंत. म्हळ्यार क्रिश्चन कुटुंब न्ही गे. पयशे आतां मेळटे आसतात तरकारी केले. बरे पयशे मेळटे आहले. पुरा ते पयशे पुरा म्हळ्यार कांय दवरलें कांय ना. पियोन बरें करून पळयतालो गी तो? बरें म्हळ्यार घरचे विशयान कांय पडोवन तसो ना. म्हळ्यार घरा तुमचो संत बेसाय आसतना घरा जेवणा कांय तुमकां तरकारी तुमीच करतात. तरकारी कांय तुमकां रांदपाक कांय उणें ना न्ही गे. अशें घरांत कांय उणें पडनात जाल्यार इतलेंच खाला म्हळ्यार तो पियेतालो आनी तेणें पडटालो आनी घरा झगडें करतालो. प्रसंग ते आशिल्ले. म्हळ्यार पयशे येनातले. म्हळ्यार पयशे येवचे पयशे कितले आहले ते पुरो वन पियोन घरान कांय नातले बरीत तशें. उपरांत सायन्स काडलें. फर्स्ट इयर शिकोवन जालें. फर्स्ट इयरांत पास जावंक जावना म्हाका. शिकोवंकूच जावना. फर्स्ट इयराक येतना पप्पा म्हजो मस्त पियेतालो. हांव फर्स्ट इयराक येतना ते एडमिशनाक येतना पप्पा येवना. म्हजो बाप्पू आयलो. म्हाका व्हरूंकूच म्हळ्यार मन ना. पियेताले पप्पाक कारण हांव कशें कॉलेजीक वेचें. म्हजो पप्पा म्हूण कशें दाखोवचें. म्हाका दुसऱ्या मुखार पुरा लज. म्हळ्यार तो सकाळींच पियेतालो न्ही? उठ्ठा आमी उठच्या पयल्यान पप्पा ना घरा. तुमी घरा तो रांदतालो की भायर वचून पियोन येतालो? पयलें पुरो आमच्या घरा सोरो काडटाली. सोरो रांदतालो. सोरो करून पप्पाचो पप्पा पियेतालो. ते तांकां पुरो संवय घरा कान दवरून मागीर काडिनातले अंगडीचे कान ते
पिवून येऊनचे आणि अन्न येऊनचे घरात निदले कडेत पिवूनचे तशें पुरा मरे त्या टायमार बुधबार सांगतले कोणी नातली का बुधबार सांगतली कोणाक आयकना म्हजो पाप्पा म्हळ्यार तांच्या कुटुंबान ओडलो ती 8 जाणां भुरगीं मलगड मलगडो हो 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 तो ओडलो तो ताणें सांगले बरीत पुरानी आयकायचे तो ताणें कशें केलां तेच जायचें जालें उरिल्लीं पुरा पाप्पाचे की पुरा धाकटीं पुरा कोणाचें आयकना तुला या त्याच्या म्हणजे ते एक पाप्पाचो बापूय एकलो आलो हय. जावकार तांचे ओट ताणें तो ओट केल्लें म्हज्या पाप्पाक आनी पुरा तो म्हळ्यार बरो पियेनातलो पाप्पा तांचो बापूय मात पियेतालो जाल्यार ताणें सांगलेलें आयकतालो आयकोवचें काले पियोवच्या विशयान सांगल्यार खंयचे आयकोंक ना दुसरे विशयान काले सांगल्यार आयकतालो पियोन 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 सांगचें जाल्यार पियोण्या म्हणजे एक पिडा एका मनशाक खंयच्या रितीन कॅन्सर लागला गुण जायना गे बरें कॅन्सर लागले खंयच्या रितीन गुण जायना आतां डायबिटीस आनी म्हणटा साखरेची पिडा ती थोड्या पिड्याक लागल्या कडली ती सुटना ताका पिकी सुटना मागीर तांकां जिणी बोर तातूंत तो लोळोन आसतात आनी कडेक तातूंत मरतात जायते आमी पळयतात त्या देखून सोरो मेळ्ळी पिडा ह्या पिड्यान जावन भायर येयचे जाल्यार अवकाश आसा कित्याक आमी सोम्या लागीं आयल्या जाल्यार खंडीत कित्याक म्हळ्यार कितलोय पियोवण्याचो मनीस देवाच्या उतरांत क्रिस्तांत आयलो देवाच्या उतरांत आयलो जाल्यार ताका तें सुटका आसा कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या जिवितान आमी पळप जाल्यार कितलो जावन पियेतालो कितलो पियोवन रस्त्यार पडटाले मनीस कित्याक म्हळ्यार एका रितीचे तांकां समजणी ना कित्याक म्हळ्यार पियोवचें म्हणून तांचें जिवीत म्हण चिंतात पियेनातल्यान आमकां वाचोवंक जायना पियेनातल्यान आमकां जिवंक जायना म्हणून तांचें एक भितरलें एक हें जाता जाल्यार पियोवणें सोडूंक कस ताच्या सोडूंक कस कित्याक आमी थोडे जाण सोडटात कशें म्हळ्यार पिड्यान ते डॉक्टर सांगता तूं आनी पियेल्यार मरताय आनी तूं आसा नाय म्हणून त्या स्टेजीर थोडे जाण पियेतात थोडे फाल्यां मरताय म्हळ्यार थोडे जाण पियोवचें सोडिनात न्ही मागीर ते कारण ती पिडा कित्याक म्हळ्यार पिडा म्हणटात जाल्यार तें हांवें सांगचें आमच्या देवाच्या उतरां सांगचें जाल्यार आमी पवित्र पुस्तका विशयान सांगचें जाल्यार तें सैतानाचीं कामां कित्याक म्हळ्यार जेजूचें उतर देवाचें सांगता जुवांच्या दाव्या उतर सांगता सोर येता सोरोंक लुटूंक बोगोस्तोळक नाश करूंक म्हणटा कित्याक म्हळ्यार सोरो जावन आसा सोरा भशेन एकल्या जिवितांत येता न्ही तो खंयच्या रितीन प्रवेश जाता म्हणून कोत्तना आनी तो ताजे भितर बुडलो जाल्यार तातूंत भायर येवंक ताका जायना कित्याक सोरान येवचें म्हळ्यार सैतानान येवचें मनशाचें जिवीत नाश करूंक कुटुंब नाश करूंक कुटुंबाचें समाधान नाश करूंक अशें ह्या रितीन तो भितर इगत जाल्यार कोणाकूच कळना कित्याक म्हळ्यार कुटुंबाचें समाधान ना तुवें सांगलें घरा पियोन येतालो घरा झगडें करतालो पयलो बरो मनीस तो बरो मनीस न्ही म्हण कांय न्ही जाल्यार ह्या सोरान ताका धरल्या आनी काल जालें ताचें जिवीत नाश जालां तुमकां घरा समाधान ना तुमचें मुखलें भविश्य विशय तुमकां खंयचें सारकें येना तें देखून सोरान ताका सैतानान ताका कान गेला कवर केला आनी ताका कान सोऱ्याक लुटून तुमचे फॅमिलीचें तुमचें कुटुंबाचें जिवीत नाश करून पळोवचें वय आज जायते कुटुंब आसात खेदाळ एक मनीस क्रिस्त येता सतत येता आनी देव ताका तातूंत सोडयता कित्याक म्हज्या हांवें जिवितांत सांगचें मस्त पियेतालो मस्त पियोन आसलो आनी कोणें सांगलें आयकनातलें आमी कित्याक आमचेच कुशीकार आमी जियेताले आनी खेदाळ देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें देवाचें उतर मेळ्ळ्या गुडले म्हाका हांवें देवाचें उतर स्विकार केलें हांव जल्मान हांव क्रिस्तांव रोमन घातले कुटुंब जल्मालो जाल्यार देवाचें उतर सांगतालो कोणी ना आनी आमकां आमच्या मलगड्यांक आमच्या घरच्यांक देवाचें उतरा विशीं कांयच माहीत ना कित्याक म्हळ्यार तांकां शिकोवना तांणी आमकां शिकोवना एका धार्मीक रितीन तांणी वाडोवन आयल्यांत धार्मीक रितीन वाडोवन धर्माचें कार्य करता आसतलें देवाचें उतराचें तें कांय चलनातलें कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक घरा आसतालें जाल्यार पवित्र पुस्तक वाचूंक कोणाक कितें फावट नातली आनी पवित्र पुस्तक आमकां आमच्या कुटुंबांत गरज म्हणणी नातली पवित्र पुस्तक आसतालो एका सायडीन पडून आसता तो कोणाकी तांची धूळ म्हणटाली तो कोणाकी ताची गरज नासली कित्याक आमच्या बापा नामान मरी येन आमकां एक मागणें शिकयतालें आनी मूग जालें तेर्स म्हणून सांगलें मूग जालें देवाचें उतराक तें स्थान नातलो आनी केदार देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी जेजूक हांवें स्विकार केलो कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा म्हळ्यार आमकां धार्मीक संप्रदायान आमकां वाडयला शिवाय आमकां देवाचें उतरान वाडोना एक मनीस देवाचें उतर तें आसता देवाची भिरांत हें आसा उतरान देवाची भिरांत आसा देवाचें भक्त आसा देवाची भिरांत आमी देवाच्या उतरांत आमी शिकयत आमी तातूंत वाडयत आनी हांव पवित्र पुस्तक आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार आज जायतो क्रिस्तांव म्हणून लोक आसा जायते शिकप आसा डिग्री आसात व्हड स्थानमानार काम करते आसात आनी देवाच्या उतरा विशयान जाणात पवित्र पुस्तक म्हाका अशें कितें एका मनशाक देवाच्या उतरां सांगता 119 किर्तने ते 105 उतार सांगता देवाचें उतार आमच्या वाटे पावलांक दिवो वाटेक उजवाड म्हणटा देवाचें उतार आमच्या पावलांक दिवो वाटेक उजवाड म्हणटा आतां आमकां ताजे विशयान कांयच गुत्तना तर
आनी आमकां कोणें सांगूं ना जाल्यार आमी कशें तांतू वाडचें न्ही आतां आमी धार्मीक संप्रदायांतच आमकां वाडलां कित्याक म्हणल्यार तें कर हें कर काय थंय कायदे पाळ धार्मीक कायदे पाळ म्हणजे आमकां शिकयना शिवाय देवाचे उतर आमकां शिकयलां काय 10 उपादेश आमकां शिकयल्यात ते पाळचे आमकां शिकोवनात उपादेश बरे आसात जाल्यार ते पाळचे आमकां शिकोवना पळयत पुस्तक आमकां सांगता तुवें उतार भाशेंत काय म्हणल्यार मार्काच्या सुवार्थ्यांत 7व्या वास्वरांत 6व्या आनी 7वें उतार अशें सांगता कितें सांगता ही पर्जा वाचतें ही पर्जा आपल्या वंठांनी म्हाका होगळाप दिता तरी तांचे काळीज मुजे तन जायतें पयस आसा व्यर्थतांनी मुजें भजन करचें करी शिकोवन म्हूण सांगून मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात देवान दिलो उपदेश तुमी मोन सोडला आनी मनशान केल्लो रिवाज्यो तुमी धरल्यात उपरांत म्हूण धरून तो म्हणालो वय तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपदेश हिकमतेन तुमी बगलेन दवरतात हिकमतेन सोडला म्हणटा इजाया प्रवादी म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आज काल जाला कित्याक आमच्या कुटुंबा समाधानान कित्याक कुटुंब आमचे हें लेप्र आमचे अनिश्ट आमच्या कुटुंबांनी म्हळ्यार देवाचें उतर आमी सोडलां आनी मनशान दिले आज संप्रदाय म्हणटा संप्रदाय आमी कालें करतात म्हळ्यार संप्रदाय खंय व्हरतात आमकां आमचे संप्रदाय आमकां सर्गा व्हरूंक शकतात गे एकल्या आनी एकल्या मेसोन जे खातीर आमी संप्रदाय पाळटा हे संप्रदाय आमकां सर्गा व्हरिनात आज सर्गा वचत जाल्यार आमी कालें करचें देवाचें उतर आमी पाळिचें पळयत पळय सांगता देवाचें उतर आमच्या जिवितान आमी खाणीकता जाल्यार मात जेजून सांगलां हांवूच वाट हांवूच सत हांवूच जिवीत म्हज्या मार्फत गेल्या शिवाय कोणा लागीं बापा लागीं वचूंक जायना म्हणटा संप्रदाय रिती रिवाजी आमकां सर्गा व्हरिनात आतां एका मनशान सारकें जाय जाल्यार आतां म्हजें जिवीत कशें सारकें जालें म्हळ्यार हांव क्रिस्तांत येयलो सतत तें क्रिस्ताक हांवें स्विकार केलें देवाचें म्हणटा जुवाच्या पयल्या वास्वरांत 12वें उतर सांगता म्हळ्यार कोणें ताका सत मानलो की म्हणजे ताच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलो ताका देवाची भुरगीं जावंचे हक्क दिल्या म्हणटा आज आमकां देवाची भुरगीं आमी जायचे पयल्या सुवातेर आनी आमच्या जिवितान क्रिस्ताक आमी जिवितान आमी घेताना काल जाता म्हळ्यार आमचें जिवीत तो बदलिता आमचें जिवीत आमकां बदलूंक जायना आमचें जिवीत खंयचेंय जिवीत जावंक पुरो एकलो बेबदो एकलो सोर एकलो व्याभिचारी एकलो कामोकू या खंयचेय ताच्या जिवितान वायट संगती आसा जाल्यार ते देखून देवाचें उतर आमी आमच्या जिवितान खाण घेतना आपणें आतां आमी क्रिस्त आमचे भितर येता एक उतार अशें सांगता 2 कोरिंथाच्या 5:17 उतर सांगता एकलो क्रिस्त तें आसल्यार नवीर आसना आदलें सर गेलें सर नवेलें देवातां जाल्यार म्हणटा एकलो क्रिस्तांत येतना एकलो क्रिस्ताक स्विकार करतना एकलो क्रिस्ताच्या भितर येतना काल जाता म्हळ्यार ताचें जिवीत बदलता आमचें जिवीत तशें बदललें क्रिस्त आमच्या जिवितान खंयचे संप्रदाय खंयचे रिती रिवाज आमचें जिवीत बदलूंक शकनात खंयचे संवसार खंयचे सांगती आमचें जिवीत बदलना ताका देखून एका मनशाक एका वायट आसल्या मनशाक एक पाड जावन गेल्ल्या मनशाक आमी कितें दिवचें म्हळ्यार ताका देवाचें उतर दिवचें आनी देवाचें उतर दिवन ताका क्रिस्तांत हाडचें सतत हाडचें ताका काल जाता म्हळ्यार ताचें जिवीत बदलता तो कितलोय व्हडलो जावं दी खंयच्याय कश्ट म्हळ्यार जावंक पुरो आज ताका त्या संगतींतल्यान भायर येवंक जायना बेबदेपणांतल्यान भायर येवंक जायना व्यभिचारपणांतल्यान भायर येवंक जायना आनिश्कळपणांत ताका भायर येवंक जायना या खंयच्या सोरयेंत ताका भायर येवंक जायना जावंक पुरो ताच्या जिवितांत ताका जायना म्हळ्यार ते भितर आसतालें तो क्रिस्तांत येयल्यार जेजू क्रिस्ताक ताणें स्विकार केले जाल्यार ताच्या जिवितान बदलावण येता हें देवाचें उतर आमकां सांगता त्या देखून आज कितें जालां म्हळ्यार एक उतर सांगता माथेवाच्या सुवार्थ्यांत 22वें अध्यायांत 29 उतर एक वाचूं पळय 22 29 उतर 22:19 वाच जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना देवाचे पदवे विशयन कळीत ना देखूनच तुमी फटवून पडल्यात हय पवित्र पुस्तक सांगता आमकां समजण येनातल्या देखून आज काल जालां म्हळ्यार आमची वाट चुकोवन गेल्या पवित्र पुस्तक आमकां समजण येना पवित्र पुस्तका विशयन नेना आनी त्या देखून आमची वाट चुकल्यास जावंक पुरो संवसार सर जाणवाय आमकां आसतली संवसारांत आमी जायते आमचे पदवेदार आमी जावन आसता आमी उसल्या स्थानार आमी आसूं पुरो जाल्यार क्रिस्ताच्या देवाचें उतर आमचें नातल्या शिवाय आमी काल जाल्यार आमची वाट चुकल्या वाट चुकून गेल्या बोकऱ्या मनशान आमी काल जाल्यार आज शिंपडोन पडल्या त्या देखून कोणी एक मनीस खंयचे म्हाका ह्या सांगतींतल्यान भायर येवंक जायना म्हणलो मनीस ताणें जेजू क्रिस्तांत आयलो जाल्यार ताचें जिवीत बदलता म्हणजे म्हजें जिवीत बदलना आनी तुजें आतां तुजे पप्पा की म्हळ्यार त्या टायमार सारक्या रितीन देवाची वळख दिल्ली जाल्यार खंडीत बदलत आसलो एका क्रिस्ताचे सिपाही जावंक आज एक अवकाश आसलो न्ही जावं दी कित्याक म्हळ्यार तांकां समजण येना आतां आमच्या बावय बापायक आमच्या मलगाड्याक देवाचें उतर समजण येना कितें समजण दी जाल्यार ताका नात
आनी दी जाल्यार एका मनशान देवाचे उतर समजणी खाण घेत जाल्यार दितले आनी ताजे विशय देवाचे उतरा विशयान जाणा जायचे न्ही देवाचे उतरां म्हणटा पवित्र द्वारी बरयल्लें पवित्र पुस्तक पवित्र द्वारीन तें उगडावपाक जाय शिवाय मनशाच्या जाणवेन मनशाच्या बळान तें उगडावपाक जायना न्ही अर्गां देवाक आज तुमचो पप्पा ह्या संवसारान ना न्ही देवादीन जावन गेला ओके उपरांत खाल तुमचे पप्पाक त्या सोऱ्याच्यान सोडूंक मस्त ट्राय केलें मस्त म्हळ्यार प्रयत्न केले होय म्हज्या पप्पाचे पयसचे संबंध एकलो अंकल आलो ताणें हे पयलें पुरा माट मंत्र केला म्हूण सांगून ते व्हरून कालें पुरा करन जाल्यार तातूंत भायर येवंक जावना हॉस्पिटलाक एडमीट केलें जाल्यार ते तातूंत भायर येवना ताचे उपरांत म्हजे ते PUC थंय तशें जालें ते पप्पाचे पुरा चिंतून चिंतून तो आमकां समाधान ना घरा समाधान आसतना आमकां मुखार वचूंक शिकोवंक जावना म्हळ्यार ते पुरा भितर आमकां समाधान भितर केदाळा पळयल्यार दूख भितर भितर दूख म्हळ्यार म्हजो बापूय तसो जाला न्ही मागीर कितें समाजांत एक स्थान ना एक मान ना न्ही कित्याक सांगता आतां ना सहज जावन ते येवचें कित्याक म्हळ्यार बेबदाची दू आजो बापूय रस्त्यार पडटा जाल्यार परत सांगचें सहज कित्याक म्हळ्यार तो एक काल आसलो तो वय खंडीत एक भितर एक दूख आसतात कित्याक ल्हान भुरग्यां जाल्यार तें समजना वाडोवन येतना प्रायर वाडोवन येतना ते समजण येता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या बापा विशयान आवय करेक्ट समजण येता न्ही त्या देखून भितर एक काल म्हणटात गिल्टी कॉन्शियस म्हळ्यार भितर एक खांतवणी आसता ओ तशें न्ही एक खरगवणी भितर आसता तशें तुका स्टार्ट जालें तुका तशें सुरू जालें उपरांत ते शिकप थंय सोडलें ते सोडून मागीर दुसऱ्या कॉलेजीक जॉयन जाली जॉयन जावन हांवें डिप्लोमाक एप्लिकेशन घालें ते मेळ्ळ्यार वयता म्हणून म्हळ्यार शिकाचें म्हूण आसा पूण शिकोवंक जायना त्या परिस्थिती म्हजी म्हळ्यार शिकोवंक मोत येना समाधान ना मोतीक त्या ते डिप्लोमाक म्हाका एप्लिकेशनांत इंटरव्यू आयली ते जाल्यार हांव हांगा कॉमर्स करते आनी घरा लागीं ते बरें शिकते आली ते सोडले आनी डिप्लोमाक आयली डिप्लोमा 2 वर्सां केल्या उपरांत म्हाका शिकोवंक जावना म्हळ्यार फॅमिलीन तशेंच कुटुंबान तशेंच प्रॉब्लेम केदाळा पळयल्यार एक काल म्हळ्यार आतां तुवें विसरून काडलें तुवें कालिकरचें विसरून काडलें कॉलेजींत कॉमर्स आनी तुका तेंच्या प्रिंसिपलान तुज्या घरच्यांनी वतड करून सायन्स काडचें तेंच तुजें वाट डायवर्ट जावन गेली कित्याक तुवें तुका मोन आशिल्लें एक आनी हांच्या एक फोर्सांत तुवें कितें केलें आतां सायन्स काड गेलें कित्याक तें तुका सुकें कश्ट सायन्स कांय तें इजी ना कॉमर्स जाल्यार तुका इजी आशिल्लें कित्याक तातूंत आसता आमकां आसलें तें करियर आज जायते आवय बापूय तशेंच करता कित्याक म्हज्या भुरग्यांक इंजिनियर्स जायचे म्हज्या भुरग्यांक डॉक्टर्स जायचे म्हणून भुरग्यांचेर वत्ताड घालता प्रेशर घालना भुरग्यांक आवय बापायची कुशा बरें शिकायचें म्हूण करता आनी ती भुरगीं घालतात ते फेल जातात ताचें भविश्य पाड जावन वता जायते आमी पळयता जायते भुरगीं घालता म्हळ्यार तांकां एक आशा आसता तांकां हें मन आसता आपणें अशें जायचें ह्या रितीन हांवें वचपाचें ह्या रितीन म्हजें शिकप जायचें म्हण सांगून ह्या आवय बापायच्या वत्तडा निमती काल जाता म्हळ्यार भुरगीं आसा फेल्युअर जातात लायफान फेल्युअर सेकेंडली काल म्हळ्यार जायते भुरगीं घाल जातात म्हळ्यार सुसायड करून काडचे आज आमी पळयता त्या देखून भुरग्यांक कितें मन पयलें आमी पळयचें त्या भुरग्यांक खंयची शिकपाक आसक्त आसा त्या विशयान आमी तांकां आवय बापायन तांकां प्रोत्साहन तांच्या पेरंट्स तांच्या मालगाड्यांनी तांणी काल तांकां प्रोत्साहन करचें त्या विशयान त्या लायनीन तांकां वचून प्रोत्साहन करचें आतां शिकप म्हणल्यार कुठे जायते म्हणजे एकच लेख आतां डॉक्टर्स जायचे म्हणून काय डॉक्टर्सांक व्हडले उंच हाका हेजें म्हणना इंजिनियर जायचे म्हण कांय ना जायते आज अवकाश आसा संवसारांत जायत्या संवसारांत कित्याक हर एक आज मुखार येवंक अवकाश ह्या संवसारांत आसात ह्या आमच्या कितें काल कितें सांगतात ह्या नानात रितीन आज मनीस मुखार येता न्ही डॉक्टर जावनच मुखार येचें म्हणना या इंजिनियर जायन मुखार येचें म्हणना आज जायते रितीचे अवकाश संवसारांत आसात आनी त्या भुरग्यांक खंयचे अवकाश आसता तातूंत त्या भुरग्यांक त्या मालगाड्यांनी तांकां प्रोत्साहन करता आनी तातूंत आनी मुखार येवंक तांकां तांणी काल धैर्य दिचें त्या जाता ना तर काल जाता म्हळ्यार तांकां एक मन आसता आनी आवय बापायक एक मन आसता तांकां शिकप अर्द्यार वता आनी तें ताजें लायफ फेल्युअर जावन वचचें आमी पळयता आनी त्याच भशेन तुका काय जालें कित्याक म्हळ्यार तुका शिकोवंक आसलेली कॉमर्स आनी तांच्या एक वत्तडा निमती तुवें सायन्स काडलें आनी तुज्या अर्द्यार शिकप तें कॉलेज शिकप मुक्तालें मागीर तुवें कोर्स डिप्लोमा कोर्स केलो तेंय जावना मागीर लास्ट पप्पा म्हणालो खंयचे म्हणी दुसरे कोर्स कर म्हणून मोबायल टेक्निशियन कोर्स केलो ते केलो 6 मंथ केले ताच्या उपरांत ते काम करना आली जाल्यार म्हाका एक फिलींग हांव इतले बरें हुशार शिकते आसली आज म्हजें जिवीत अशें जालें न्ही म्हणून म्हाका भितर कारण कोण
तूं कारण न्ही कित्याक तुका मन आसलें तुवें सायन्सान तुवें तूं मुखार वचचें मन आसलें खंयच्यात कॉमर्स कॉमर्सान न्ही गे आतां कॉमर्सांत तुवें खांडी गेलें जाल्यार खांडी तुका एक मुखार वचून तुका एक अवकाश आसलो कित्याक तुका मन आसलें तूं वतालें आतां हें आनी पळय तुजें वाट डायवर्ट करून चडली फेल्युअर जालें पळय आतां तुका जावं दी मेहनत केलें आतां मोबायल टॅक्निशियनाचें काम केलें तें 6 म्हयने केलें मागीर थोडें काम केलें तें मागीर मन ना उपरांत म्हळ्यार जिवीत म्हळ्यार हांव इतलें हुशार जाल्लें हांवें खंयचें एका स्टेजीक वचून पावत जाल्लें आवाज हांगा अशें परत जालें म्हज्या जिवितांत म्हणून म्हाका एक सायडीन तें दूख एक सायडीन पप्पाचें घरान समाधान ना तें पुरा चिंतून म्हळ्यार पयशे आसात आस्त आसा पुरा आसा कांय नातलें कांय उणें पण ना पूण आमच्या जिवितांत समाधान ना पयशे नात मर्यादी ना आनी म्हजें शिकापी अशें जालें न्ही म्हणून म्हाका मस्त दुखूंक भितर भितर दुखून म्हजें जिवीत म्हाका नाका तशें पुरो म्हाका भितर जावंक सुरू जालें त्या वेळा म्हळ्यार पप्पा पियेता म्हणून हांव आंटीच्या घरा रावतली म्हळ्यार समाधान ना काही वेळाचेर केल्यार ना तशें आंटीके रावतली त्या आंटीच्या घरा रावतना हांव एकलींच रुमांत एका रुमांत रावतना राती एक गुळी काडून हांव गुळी काडून आज मरता म्हणून कान गेल्यात जाल्यार गुळयेचें नांव म्हाका आतां उडासना पूण सुमार गुळी एक फूल हातांत एक फूल एक अशें मूठ हातांत गुळी काडून काणूंक म्हूण येतना म्हाका काळंगी बोगलेन परतून ते गुळये सकयल घालून त्या दिसा हांव न्हिदली त्या वेळा तशें म्हळ्यार घरच्यांक पळयतना कळटा हांव कशी आसा म्हणून म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत इतलें एक संतोषांनी परत नातलो त्या वेळा हांव खंयच्या आंटीच्या घरा रावताली तिणें म्हज्या आनी 2 आंटी पप्पाच्यो भयणी त्यो गल्फांत आसली बारीनान दोगां एक त्या एकली व्हडलेन कालें म्हणलें तुका हांव तुजें अशें पुरा कर तुज्या जिवितांत म्हळ्यार तूं एक डिप्रेशन म्हळ्यार आसाय देखून तुका एक फ्री मायंड तुजें इल्लें फ्री जावंक हांव व्हरतां तुका गल्फाक बारीनाक म्हणून सांगलें तिणें ती हांवें जायत म्हळें जाय त्या वेळा दोगां आंटी आली ही व्हडली आनी धाकटी दोगांय दैनताली पूण लागींत सेम कडेन काम करिनातली तशें तिणें म्हाका विजा करून वेरे ते व्हरतानाय मस्त तोंदरे म्हाका एप्रील 2006 हांव गेली 6 एप्रील 20 म्हाका बांगलोरतान बारीनाक वचून प्लेन आहलें वेतना 5:30 6 प्लेन जाल्यार 5:30 म्हणसरी म्हाका म्हळ्यार त्या दीस म्हाका कांय प्रॉब्लेम जावना पुरा इमिग्रेशन पुरा जावन बोर्डींग पास समेत म्हाका मेळ्ळा वचूंक हांव बोर्डींग पास आतां जस्ट प्लेन येवन रावलें हांव वयता म्हणटना त्या दीस ऑफिसरान पाटी आपयली आनी म्हळें तुजें इमिग्रेशन समना तुका आज वचूंक जायना पाटी वचचें म्हणून तशें त्या दीस मस्त दुखलें म्हाका म्हळ्यार थंय गेल्यार ही वाटी म्हजी अशी जाली न्ही म्हाका खंय गेल्यार एक कालें ना मुखार वचोंक जायना म्हणून चिंतून कित्याक म्हज्या जिवितांत अशेंत गेल्ले पुरा जाता म्हणून चिंतून त्या दीस रडोनूच हांव पाटी गेली आनी म्हाका कोणें टिकेट इमिग्रेशन म्हळ्यार केलें तांकां फोन केलो कोडियाळच्यांनी केलें तांणी काल दुसऱ्या दिसाची टिकेट करून म्हाका धाडली मेलांत त्या दुसऱ्या दिसा 21 ते एप्रिलाच्या सेम टायम त्या दिसी प्लेन त्या दीस भितर गेलें 4 o'clock गेला जाल्यार तूं काल आयिल्लें तेत न्ही तुका आज तुका वचोंक जायना म्हणून डायरेक्ट त्या दिस इमिग्रेशनांनी कांय करूं ना बसयलें पण फर्स्ट डे आहलो ऑफिसर तो आउट ऑफ इंडिया दुसऱ्या गांवचो दुसऱ्या दिसा आहलो इंडिया आमच्या कर्नाटका भितरलोच तो तुकाय वेताय काल्या वेताय म्हळ्यार त्या टायमार 25 भितरले चेडवांक आनी पुरा वचोंक सोडनातली गल्फाक त्या जाल्यार म्हाका 22 years तशें तूं म्हळ्यार ते काम करयतात तशें म्हणून वचोंक सोडिनात तशें तांणी विचारल्याक हांवें म्हळें म्हजी आंटी दोगां आसात व्हरतात म्हाका हांव पाटी येता म्हजी रिटर्न टिकेटांनी परत दाखयल्याक तांणी त्या दीस म्हाका 5:30 भितर इमिग्रेशन सोडून 6 प्लेन जाल्यार 5:30 भितर सोडून त्या अर्ध्या घंट्यान पुरा ते भितरलें काम करून हांव गेलें त्या दीस म्हळ्यार देवाचें एक त्या टायमार एक हें आसल्यान ते हांव भितर गेली त्या दीस त्या 21 बारीन वचून पावली ते आंटी ओटूत आसली हांव म्हाका कोण येयले आंटी त्या आंटी ओटूत रावली म्हाका 3 म्हयने म्हळ्यार एका म्हयन्या म्हणून व्हेल्लें तिणें म्हाका रिटर्न टिकेट पुरा करून एका म्हयन्यान तुका पाटी धाडटा तशें जून 19 म्हाका पाटी येवंक आहलें जून 19 पाटी येतना जून 8 पयलें हांगा येतना करून गेल्ली 18 पुरा आंटी म्हणाली आनी फाल्यां वचोंक तुका आज पॅक पुरा करया म्हणून सांगतना
म्हजी आनी एकली आंटी हा म्हणलें हांवें ती आंटी पयल्यान सोम्याक स्विकार केल्लो तिने हां ती म्हणा ती आले कडे तुका तीच्या मॅडमेन म्हाका सांगलें आंटी काम करता तिथे तूं काल्याक आयलाय न्ही कशी 2 वर्सां काम करून वचूं म्हूण राव म्हळें तशें हांव जायत म्हणून ओप्पाली जायत म्हणून ओप्पाल्यार ही म्हाका वेल्ले आंटीन कालें म्हणलें ती बिलिवर जाल्ली तूं मनी तिच्या हाका वचोंक न्हू तुवें पयलें तूं गेल्यार तुका तशें पुरो जाल्यार आतां पाटीन दान सोडटा तुका हांवें म्हणलें ना ना हांव पुरा तांतू पुरा हांव येता गी हांव कशी हा म्हूण गोत्तू ना गी तशें पुरा हांवें सांगलें आमी म्हळ्यार सोम्याताई वय सोम्याताई आयल्या आंटीक आमी उलटा तूंय विरोध आशिल्लें वस्तू विरोध आली सगळी फॅमिली फॅमिली विरोध आली पुरा तिचे भाऊ बहिणी पुरा ती बहिणी म्हळ्यार अशी क्लोज आली ती भाऊ बहीण भाऊ बोबोन्यो पूण भितरल्या भितर तिका मुस्त विरोध जात सोडून गेल्या जात सोडून गेल्या ते आमच्या हातून ना तशें पुरा उलोवन ना हांव तांतू वचना हांव कितले म्हळ्यार देरान रावता म्हणून जायत म्हणे सप्टेंबरांत तांच्या घरा थंय गेली हांव आंटी ओटू रावंक थंय येतना ती पुरा जाणां सोम्या स्विकार केल्ली तात थंय तांच्या घरा एकले सोन न्हू पुरा जाणांनी सोम्या स्विकार केला ते जाल्यार तांचे ओटू उलोवंक म्हाका एक तर म्हळ्यार ती कोण गी म्हळ्यार ती एक कोणची गी दुसरींत म्हणलें बरी ते जाल्यार बगतलें आमकां जाल्यार ती सोम्या सुवार्थ सोम्याच्या विशयान म्हाका सांगतून रावतली सदांय ते जाल्यार हांव आंटी ते जाल्यार त्या टायमार आंटी ओट्टू कॅथलीक चर्चा वेतली हांव आंटी कोणे आपोवन येयला ते आंटी ओट्टू कॅथलीक चर्चा करता वेतली पुरा थंय तिचे ओट्टूत पाटी येवचें आहलें आनी केदाळ म्हाका सुवार्थ दिली की ते जाल्यार म्हाका सोम्याचे कळोवन येतना 1 म्हयनो म्हळ्यार 1 म्हयन्याचे गॅप सप्टेंबरांत न्हू तांणी सांगता हांव चर्चाक वचोंक सुरू केलें कॅथलीक चर्चा करता वेता तिचे ओट्टू तरी भितर म्हाका समाधान म्हणलें दिसोना वचून बसचें गो तकली पंदा घालची म्हळ्यार आतां म्हाका कळलां काल्याक हांवें येजें तशें पुरा म्हाका बगतालें तशें कुंभारांनी येतना कुंभार गांयो मोन ना ते आंटी सरता तूं काल्याक कुंभार काने न्हय म्हळ्यार म्हाका कालेंगे आज सोमा म्हूण दिसोना हांव कांदू ना तशें पुरा म्हणून काले फोटी म्हणून तिचे ओट्टू पाटी येतली हांव तशें एक दीस घट्ट धैर्य केलें ऑक्टोबर फर्स्ट विकांत सोम्याक हांवें स्विकार केलो आनी स्विकार केल्या उपरांत हांवें कित्या परतून तागीत वयचें म्हणून तुवें स्विकार करतना आंटी कशें कळोना तुज्या गांवांत असल्या पप्पा मम्मी काही सांगलें की तुवें ना पयल्यान कळलें आंटीकत गांवान कोणाक सांगू ना ते म्हळ्यार शुक्रार थंय वयचें ती म्हाका सदांय फोन करताली त्या दीस म्हजे फोन बंद केन्ना दवरून हांव चर्चा कॅथलीक हाका बिलिवर चर्चा गेली तशें तिने ते एक राक्षाने येवन येतली म्हळ्यार तिका फोन करून सारन म्हज्या विशयान खंय गेलां कालें म्हूण कळटना तिका कळ्ळें हांव बिलिवर चर्चा गेल्या म्हूण ते त्या दीस तिका मस्त राग म्हजे त्या दीस सांजेर फोन करून म्हणाली आनी मुखार तुका आनी म्हाका खंयचोय संबंद ना तुका हांव इतल्या कश्टांनी हाडलें तेशें पुरा म्हणाली आनी कोणाक हांव म्हज्या जिवितान आनी कोणाक हेल्प करिना म्हळ्यार तिका मस्त मोग म्हजेर मोग आसा जाल्यार मोग कसमा मोग कित्याक सयरी कुटुंबाची म्हणून जाल्यार देवाचे उतर नेण आसतना यशस्वी जावचें कित्याक म्हळ्यार आज तूं कितेंय कर खंयी वच कालेंय कर तूं एक मंत्र्या जाल्लें वचूं तूं एक पियोन फोड या तूं व्यभिचार कर तांकां सगळ्या संवसार आसा तांकां मान आसा एक मनीस क्रिस्तान येता पाताक रोवन जिणे बदलता ताका सन्मान ना ताका मान ना तूं जात सोडून गेला तूं धर्म सोडून गेला तो कुटुंब सोडून गेला हें पर आमी आयकाचें पडटा कित्याक म्हळ्यार हेंच आमी देवाचें उतर वाचलें न्ही कित्याक म्हळ्यार जाणवाय नासतना लोक नाचता ते आसा खंयची जाणवाय संवसाराची जाणवाय न्ही देवाच्या उतराची जाणवाय नासतना आज आमचो लोकांत जाता म्हळ्यार नाच जाता जावंक पुरो मस्तू व्हड व्हडल्या पदवेदार आसूंक पुरो पदवेर आसूंक पुरो हद्द्यार आसूंक पुरो जाल्यार सगळी संवसार खंयचीय जाणवाय संवसार खंयचीय सांगती आमकां सर्गा वचोंक शकना आमकां वाट जावन आसा देवाचे उतर आनी देवाचे उतर तुज्या जिवितांत खाण गेल्यार मात्र हे ते संवसाराच्या उपरांत सर्ग आमकां सोम्यान तयार केला त्या जाग्यार वचून आमी सकता शिवाय ह्या आज एक मनीस क्रिस्तांत येवचें म्हणटाना आपल्यान ताचे व्हडले मिराकल खंयचे येना जायतो लोक आसा आमचो आसा देवाचे उतर भक्त आसा हे सगळे संप्रदाय हे सगळे करतात जाल्यार क्रिस्ताचे देवाचे उतर म्हणटाना काय जाता तिरस्कार करतात आनी केदाळा तिरस्कार देवाच्या उतराक आमी करता कित्याक एक उतर अशें सांगता उतर पळयत पळय वास 1 कोरिंथाच्या 1 वस्वरांत
पहिल्या कोरिंथाच्या पहिल्या अवस्वरांत 18 उतार 18 आणि 19 पहिल्या कोरिंथाच्या पहिल्या अवस्वरांत 18 उतार ना साकवरतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पण बाच्या वेग वरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्याची रुजवात पळय बादशा नासाक व्हरतल्या वाटेक कुर्साचो संदेश खंय आसा कुर्सा संदेश असो पळयत पुस्तकान कुर्साचो संदेश कुर्सार ना आज खंय पळोवंक मेळटा मागीर पळयत पुस्तक आमकां पळोवंक मेळटा कित्याक वाचूंक मेळटा कुर्साचो संदेश थोड्या जाणांक पिशेपण कोणाक नासाच्या वाट्यान आसल्या तर बाच्या वाट्यान आमकां तरी देवाची सामर्थ्य म्हणटा पळयत पुस्तक कित्याक म्हळ्यार आज जायतो लोक तिरस्कार कितें म्हळ्यार करता कितें म्हळ्यार तो खंयच्या वाटेर आसा म्हण तांकां गोत्तना आतां कोणाक कुरीस दिल्या गाणी येतात संतोशान गाणी येतात तेन्ना देवाचें उतर तांकां दिल्लें व्हडलें हो देवाचें उतर नाका देवाचें उतर नामकां आमकां कुरीस जालें ती हांव गाणी येता म्हणटा देवाचें उतर ना कित्याक म्हळ्यार नासाच्या वाट्यान आसल्यांक मात्र आज काम जालें तो संदेश पिशे म्हण जाला बादशाच्या वाट्यान आमकां तरी देवाचें सामर्थ्य म्हणटा कित्याक म्हळ्यार देवाचें सामर्थ्य तातूंत प्रगट जाता त्या सामर्थ्यान आमचें जिवीत आमचें बदलता ती सामर्थ्य एक दीस आमकां खंय व्हरता सर्गाच्या राजा व्हरता न्ही त्या देखून सहज जालें लोकांक कित्याक म्हळ्यार ल्हान तावन आमकां संप्रदायान रिती रिवाजीन वाडयला शिवाय देवाच्या उतरान आमकां कोणें वाडोवन आमच्या मलगड्यांक देवाचें उतर गोत्तू ना तांणी तांकां ती शिकोवना तांकां कोणें शिकोवना ताणें आमकां कशें शिकोवचें ताणें आमचें शिकोवंक तांकां अवकाश ना आपलें त्या देखून धर्मीक संप्रदायान ताणें आमकां वाडयलां धार्मीक संप्रदायान आमकां खंय सर्गा व्हरिनात आज आमचे संप्रदाय आमचो धर्म आमचो हें तें म्हूण ते आमकां सर्गा व्हरिना देवाचें उतर आमी पाळटा देवाचें उतर आमी स्विकार करता क्रिस्ताक आमचे पातार करता जिणी बदलता त्या मात्र आमकां सर्गेचें राज मेळटा शिवाय आनी समाधान विशेष समाधान कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त कोणाच्या जिवितान येता त्या जिवितान समाधान आसा न्ही तें कोणाचें काडूंक जायना कित्याक जेजून सांगलां म्हजें समाधान हांव तुमकां ते संवसारासान समाधान दिवंक शकना म्हूण सांगून हें आमच्या जिवितान कित्याक आमी क्रिस्तांनी आयल्या मनशाचें आसता आनी आमच्या शरीर आवय बापूय कोणीय जावं दी एकले क्रिस्तांत आयल्या म्हणजे तांकां ताका विरोध न्ही तशें तुज्या जिवितांनी जालें तुवें स्विकार केलें मागीर तूं आत्मीय सभे वचून प्रारंभ केलें मागीर आत्मीय सभे वचून प्रारंभ केलें मागीर तें कशें जालें तुका ते म्हाका म्हळ्यार म्हाका ते जाल्यार समाधान जालें म्हाका समाधानान इतले वर्सां हांव समाधान पळोवन येतलें फस्ट टायम म्हाका सोम्या स्विकार करतना म्हज्या काळजान म्हाका एक समाधान म्हणून भोगलें म्हळ्यार सोम्याक स्विकार केल्ले दिसत म्हाका मस्त म्हळ्यार म्हज्या लायफान केदाळात पळोवन येतलें गेलें आनी भितर समाधानान म्हजें जिवीत भरलें कित्याक म्हळ्यार पळयत पळयता कशें सांगता दुसरे कोरिंथाच्या 5:17 सांगता एकलो क्रिस्त तें आसल्यार नवेर आसना परने सगळें गेलें सगळें नवें जालें देवातां जालें म्हणटा म्हळ्यार क्रिस्त तें आमी आसल्यार आयल्यार एकलो मनशान जेजू क्रिस्ता स्विकार केल्यार कित्याक म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना आमकां कांय ल्हान भुरग्यांक आमकां कांय म्हळ्यार ल्हान जल्माल्या व्हडल्या 40 दिसांनी की ते तेंपला व्हरतालीं ते तेंपला भेटयतालीं आनी काल्या प्रकारान तांचे संप्रदाय करतालीं आनी संप्रदाय करून ती येतालीं आनी आमच्या खंयच्या धार्मीक आमच्या तें आमचें नांव बरयतालीं देवाच्या उतरा विशयी आमकां शिकवण तांणी दिनातली आनी देवाच्या उतरा भितर आमकां वाडनासतना आमी तातूंत आशिल्ल्या न्ही आज देवाचें उतर कितें म्हणटा जुवांच्या 3ऱ्या अवस्वरांत म्हणटा दुसऱ्या ताच्या पयल्या जुवांच्या पयल्या अवस्वरांत 12 उतर सांगता म्हळ्यार कोणें ताका स्विकार केलो की ताच्या नांवाचेर बोवाड दवरलो ताका देवाचें भुरगीं जावचे हक्क दिले म्हणटा कित्याक म्हळ्यार एका कालार आवय बापूय जल्मोन आयल्या आनी तें जल्म आमकां सर्गा व्हरिना आज आमी सर्गा व्हरचेले कित्याक आमी देवाक तें जल्माचें ते देखून क्रिस्ताक आमी जल्म जाल्ले शिवाय आमकां सर्गा ना म्हणटा न्ही ते देखून जुवांच्या 3ऱ्या अवसरांत अशें म्हणटा कित्याक म्हणटा 5 अवसरान अशें म्हणटा म्हळ्यार परत्यान जल्म जाल्यार खरेंच कोण सर्गाचें राज वचोंक शकना म्हणटा निकोदेम तें जेजू लागीं येता रातीक परत्यान जल्माचें म्हळ्यार की तूं हय परत्यान जेजू तें सांगता परत्यान जल्म जाल्यार खरेंच कोण सर्गाचें राज वचोंक शकना ताका परतून सवाल तो करता तर परत्यान जल्माचें म्हळ्यार परतून मात्र जावन आवयच्या पोटांत जावन परतून जल्म येवं जाता म्हणटा जेजू म्हणटा ना उदकांत आनी आत्म्यान जल्म जाल्यार खरेंच कोण सर्गाचेर वचोंक शकना म्हणटा त्या देखून एक आमच्या आवय पयता आमचो जल्म जाला आतां दुसरो जल्म सर्गाच्या राजा वचच्या खातीर क्रिस्ताक आमी स्विकार करचे आमच्या पाताक रडाचे जिणी बदली जेजूक आमी स्विकार करचे आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जी येताना मात्र सर्गाच्या राजाक आमी बाध्य जाता न्ही त्या देखून तूं परत्यान जल्मलें आनी तुका विरोध आयलो न्ही उपरांत म्हज्या कुटुंबाची पुरा म्हजे मम्मी पप्पा म्हजी बहीण म्हजी फॅमिली म्हजे बाप्पू आनी पुरा कोणी म्हजे सैरीन ना ते जाणा खाली सोम्या ते येयल्ली आंटी एक ते आहली म्हजे ते आहली
मागीर उलोवन म्हजे हाडले आंटीचे उलोवणे पुरा बंद त्या हांव कितले फोन केल्यार कांय केल्यार ना उलयनातली मागीर म्हणाली आनी हांव म्हज्या लायफ म्हज्या जिवितांत आनी कोणाक हांव हेल्प करना करिना म्हजें म्हळ्यार म्हजीत म्हणल्यानी म्हाका अशें पुरा केलें न्ही म्हणून तिणें सांगूंक सुरू केलें तुवें कांय पाड करूं न्हय पळय पूण तांकां तें बरें दिसता तुवें कांय पाड कोणाकी करूं न्हय तुवें इतल्यान केलें कित्याक म्हळ्यार पयल्यान तूं क्रिस्तांव म्हणून तो आहलें तुजें नांव जाल्यार सत खरें क्रिस्तांव नातिल्लें न्ही आतां खरें क्रिस्तांव जालें तूं न्ही क्रिस्तांव म्हणटा आमकां सांग जायते आमकां पळोवंक मेळटा आमी जल्मांत आमी क्रिस्तांव म्हण आमी आमकां परत नांव दितात तांकां वाडयतात आतां क्रिस्तांव म्हळ्यार नीज अर्थ कितें म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हाका सांगता कोण एकलो जेजू स्विकार करता पाताक जिणे ताका स्विकार करता ताजो शिस जाता आमी पळयता धर्मध्वज ग्रंथ 11व्या स्वरांत 26 सांगता अंत्योक्यान पयल्या पूण सिसांक क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलें म्हणटा अंत्योक्यान पयल्या पुटी सिसांक क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलें तर आमकां क्रिस्तांव म्हण आमी ओलाय आमी आपेज जाले आमी कोणें हे आमी तें जिवीत आमी जियेचें क्रिस्ताचें जिवीत आमकां आमी जियेचें क्रिस्ताचो सीस आमी जाल्ल्या शिवाय आमकां क्रिस्तांव म्हण आपयल्यार व्यर्थ जाल्ल्या शिवाय आपयल्यार व्यर्थ हेका तूं क्रिस्तांव जाताय तुज्या जिवितांत क्रिस्त दिसून येता तेन्ना मात तूं क्रिस्तांव जाताय आतां जो पप्पा तुज्या विशयान सांगलें सोरोपी येतलो नांव काय आहलें ताचें क्लॅरन्स पळय ताका नांव बरें दवरलें आनी थंय जिवीत काय आहलें ताचें जिवीत क्रिस्तांचें जिवीत ना क्रिस्ता सक्ती म्हणजे जिविताचें आतां नातिल्लें तुज्या जिवितांत क्रिस्ताक स्विकार केलें जावं दी लोक क्रिस्ताक स्विकार केल्या साहस जावन एक कितें म्हळ्यार जेजू सांगलां म्हजो आपणाच्या फाटलो करतल्यार आपणास कुरीस काडून म्हज्या फाटल्यान म्हणून म्हळां न्ही संवसारांत आमकां निंदाक मन क्रिस्ताक स्विकार केले आसात कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक ताच्या आवय बापायन तो म्हणे ताच्या भावांनी म्हळें ताका ताच्या भावांनी ताच्या आवयन ताका आवय ताका पळोवंक आयली आपणान तो देवाचे तर चर्चे करतना ताच्या आवय भायर येवन रावन म्हणटा भायर येवन रावन विचारता ताका भायर आपया म्हूण कित्याक भितर वचून जायना गे भितर वचून जाता आसलें जाल्यार नाका कित्याक देवाचे उतर नाका ताका जेजू म्हणटा कोण देवाचे उतर आयकता आनी तें पाळटा तो समज आवय म्हजे भाव भयणी म्हणटा आज क्रिस्तानांत कितें केलां जेजूनूच कितें सांगलां हें आमकां साक्ष दिलें आज त्या देखून हें साहस कित्याक म्हळ्यार कुटुंबान पयस करचें धैर्यान मोगाच्यानी पयस करचें सहज हें थोड्या तेंपाक आसता मागीर कडेक तांणी आमची साक्ष पळोवन ती घालतात ती क्रिस्ता देवचे चान्स आसता मागीर उपरांत घालतलें हांव सोम्या स्विकार करना एका हप्त्यान म्हजो पप्पा हुशार नासतना पडलो ते जाल्यार म्हाका म्हळें पुरा जाणांनी तूं अशें पुरा तुवें केल्ल्यान तुजो पप्पा शीक पडलो तुजे वरवीं म्हणून मस्त म्हाका उलयली म्हजी घरचीं पुरा तरी सोम्याक सोडना वचूना ते पुरा आयकलें उगोत रावली पप्पा मस्त म्हळ्यार सिरियस जालो ते दाडा ताका थ्रोट कॅन्सर जालें त्या टायमार मस्त हें जालो त्या सायडीन ते आनी हांव सोम्या स्विकार केला म्हणून घरच्यांचे पुरा आयकोंक तें पुरा म्हाका मेळ्ळें 2007 मार्चांत पप्पा डेथ मेलो सरलो 6 तारखेर मार्चाच्या म्हळ्यार त्यात ते सोरो पिवन फुल्ल ताचें हें जावन तें हें जालें वय स्प्रेड जाल्लें ते लास्टान कळ्ळें मस्त ताका वखद आनी केलें जाल्यार जावना त्या टायमार सुवार्थ पप्पाक मेळ्ळ्या पास्टर सुनीलानंत ताका सुवार्थ म्हळ्यार आंटीन म्हज्या सांगून धाडिल्लें सुवार्थ दिवन म्हळ्यार लास्ट मुमेंटार मनी सोम्याक स्विकार करून न्ही म्हणून म्हळ्यार त्या तूं गोत उलोवंक आनी जायनातलें ताचे ते उलोवचें पुरा काडलें जाल्यार आयकुनचें आनी आयकतालें ते गोत्तू ना देवाक गोत्तू त्या टायमार स्विकार केला गी म्हणून देवाक मात गोत्तू म्हळ्यार सुवार्थ मेळ्ळा लास्ट मुमेंटार ते त्या मार्चाच्या 6 तारखेर पप्पा सरलो ताच्या उपरांत त्या म्हणजे रियल परीक्षा म्हणजे त्या दळा आसली देवाच्या ते कित्याक म्हळ्यार हेणे पप्पा सरले दूख पूण सांगचें म्हळ्यार म्हजी म्हाका खंयची आंटी थंय व्हरून गेली पळय ती आंटी आतां हाका ह्या सोम्याच्या हातूंत पयस व्हरीचे ते एक अवकाश म्हणून थंय पप्पा सरल्यार आतां कितली म्हळ्यार दूख आसतालें म्हणून आतां कशें मनी म्हज्यो ताका गांवाक व्हरीचे गांवाक गेल्यार थंय ते सुट्टा म्हळ्यार ते दळ हांव नवी जस्ट सोम्यात आयिल्ली मात म्हाका दड रावंक गुतूना उतारी तितलें गुतूनातलें ते दळ आंटीन पुरा आयिल्ली म्हजे कडच्यान तुका हांव गांवाक व्हरतां पप्पा अशें जालां न्ही गांवाक व्हरतां पूण तिच्या मॅडम एकी काडून आयली तिणी म्हणाली म्हाका
ओस तुजो बापाय कसो सरला ओस गावा कसो ये हांव तुका म्हणजे ते दाळा म्हजी मॅडम आमच्या सांगताना ती बायल्या गावा गेली दुसरेकडे तशें ती म्हणाली ओस तू तुका टिकेटांनी पुरा करता आनी मागीर फाटी ये म्हणून त्या दाळा ही राक्षणिका इल्ली आंटी ऑलरेडी गावा गेल्ली ते दाळा ती नातली म्हजे ओट तरी हांगा म्हजे ओटी ही आंटी ना खंयचे सिट्युएशन खालें करचें म्हाका कळोना पूण उरली ती बिलिवर भयणी आली ताणी म्हाका म्हणलें तूं तुजो पाप्पा मेलो तो गेलो ऑलरेडी गेलो पूण आतां तुका ती व्हर न्हू ते तूं रड नाय सो उतारी तुका तितलें गोत्त ना गांवाक व्हरून तुका आनी येनातले बरी केल्यार तुका भितर आतां बंद करून दवरतात तुका काले आसा मागीर सोमी आतां वचोंक ना हेणे सोमी ना तेणे तुजो संवसारी बापाय ना दोनी तुजे तावन वेता म्हणून ताणें इतलें सांगलें म्हाका हांवें ते दाडा लास्ट घट्ट मोहन केलें पाप्पा कसोय पाप्पाचे पाप्पा कसोय मेला वयल्यार काले हांवें पाप्पाचें मोर्न मात पळयचें तरी हांव गेल्यार म्हाका सोमी म्हणजे तावन पयस वेता न्ही म्हूण एक दृढ निर्धार करून पाप्पाच्या मोर्नाक हांव येना म्हूण सांगून सोडलें आंटीक तें तिका मस्त दुखलें मागीर म्हळ्यार तिचेर हें कालें आलें आंटीचें गेल्यार आंतूत ते सोमयाच्या आंतूत हांव तिका हांव पाटीवर येत न्ही म्हणून एक आशा तिची हांवें सांगलें ना हांव येना घट्ट हांवें सांगून सोडल्याक तिका मागीर म्हजे वयर राग आयलो तशें ती एकलीच गांवाक आयली पाप्पाच्या मोर्ना हांव येवना त्या हांव घट्ट रावली ताच्या उपरांत ते मेयाच्या 25 तारखेर हांवें बॅप्टिझम आनेलो पाप्पा सरल्या उपरांत हांवें बॅप्टिझम आनेलो मेयाच्या 25 तारखेर बॅप्टिझम आनलो ना कोणाक हांवें सांगू ना मागीर तांकां पुरा बॅप्टिझम आनेलो ताच्या उपरांत त्या ती जाल्यार आंटी आनी म्हणजे उलयनातली ते हांव म्हजे आवय म्हणून पुरांकी फोन करताली काली इतलें कशें म्हळ्यार बरी आहा दुसरें कांय एक्स्ट्रा कोणी उलयनातली म्हजे आनी एक तर कोणगी म्हणलें बरी उलोवचें कोणी म्हळ्यार ते एक संबंद तुटून गेल्ले बरीत कोण म्हणून म्हळ्यार दुखचें बरीत एक कोंकून उलोवचें तशें पुराय जाणां तशेंच उलयताली ते जाल्यार म्हज्या पाप्पाचें मोर्न जालें मोर्नाक येवना म्हूण उलयली मस्त पुरा उलयली आंटी वचोन फाटी आयली त्या टायमार आतां तूं थंय न्यू लायफाक गेलाय तशें म्हूण उलोवचें म्हाका न्यू लायफाक गेलाय तुजी काजाराची प्राय तुका कोण काजार करता तें पुरा आंटीन उलोवंक सुरू केलें म्हळ्यार पाप्पा ना ही दोनी चेडवां न्ही आतां हांकां कोण काजार करयता तें पुरा म्हज्या आंटीन म्हाका दुखोवन कोंकचे बरी तें मस्त उलोवंक केलें जाल्यार हांव तिका कांय उलोवंक वचूना एक पटी मात हांवें सांगलें म्हजो जेजू म्हजे ओट्टो हा म्हाका सोन्न घालना तितलें मात तिका सांगलें हांव ताच्या उपरांत ह्या स्थितींत हांवें देवा कडेन विचारलें म्हळ्यार म्हजे 10वे मुसर म्हजें एज्युकेशन इतलें बरें आसलें न्ही ताच्या उपरांत ते एक सक्सेसाक खंयचेय हांव खंयच्या गेल्यारय म्हाका सक्सेस मेळोंक ना कितें कारण देवा म्हूण हांव देवा कडेन जातना एक देवाचो थाळो म्हाका आयकलो आज तूं शिकोवन एका हुद्द्याक पावले जाल्यार आज तूं म्हाका स्विकार करता तशें देवाचो ताळो म्हाका आयकलो ते जाल्यार म्हाका समाधान त्या दीस म्हाका समाधान एका वेळा शिकोवन हांव खंयच्या तूं पावली सोम्याची खुशी आशिल्ली हय कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो एक मनशाच्या जिवितांत झूज आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर आमी पळयतना सांपावल्या विशयान आमी पळयतना एका कालार तो देवा क्रिस्ताचो विरोध जावन आशिल्लो पयस सभे दग दितलो पयस सभेच्या लोकांक दग दितलो हिंसे दितलो कित्याक म्हळ्यार ताका गोत्तू ना सता विशयान ताका गोत्तू ना आनी केन्ना ताका सोम्याना पडलें ताजी साक्षान तो बदली जालो कित्याक म्हळ्यार हें आमचें योजन न्ही एक भोंवडटा तें येवचें एक सतात येवचें तें सगळें ताजें योजन जालें कित्याक म्हळ्यार पळय सांगता संवसाराचें स्थापने आदींच ताणें क्रिस्तांव तें आमकां विसरून काडलां म्हणटा सांत पावल म्हणटा आवयचें गर्भांत आसतना सोम्यान म्हाका विसरून काडलां म्हणटा तें देखून आमी भोंवडटा तें येवचें आमी क्रिस्तांव तें येवचें तें आमचें योजन न्ही आमचें प्लॅन न्ही तें सगळें सोम्याचें प्लॅन जावन आसा कोणें भोंवडता घेवचें कोणें सतात येवचें कोणें रावचें म्हण ताचें प्लॅन ताणें म्हणजे आमचे विशयान प्लॅन करता ताका म्हणटा सोम्याचें प्लॅन तुजे वयर आशिल्लें ताका देखून अडखळी तुका आयले तुज्या मुखार वचून तुका अडखळी जायत आयले कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो तुवें सांगिल्ल्या भशेन सोम्यान तुका सांगलें एका तूं मुखार गेल्लें व्हडल्या हुद्द्या पावतालें उसल्याक हुद्द्या वतालें आतां डॉक्टर जावतालें डॉक्टर जाल्ल्या उपरांत तुका तुजीच राटवळ जायती आसताली न्ही पेशंटां ते म्हणजे तें गेल्ल्या उपरांत सोम्याक पयस जाता न्ही सोम्याक तुजो उद्देश तुज्या ताज्या राजाक तुवें येजें म्हूण सांगून त्या देखून तुका तुजें हें जावंक पुरो शिकपांत कालें जाल्यार हें संवसाराचें सगळें संगतीन पयस केल्यार
सोम्या तुका मेळ्ळो न्ही सोम्याक तुका सोम्या तुज्या जिवितांत ताणें तुका एक आपडलें आनी तुका तुज्या जिवितांत बदलिलें कित्याक मरे आज आमी पळय जायते शिकप आसा जायते काम करतात जिवितांत सारकें समाधान ना जिवीत सारकें ना न्ही आतां पळय कितलो लोक पळयता आमी आतां जायतो गल्फांत वचून जायते कडेन आमी पळयता कित्याक एका मनशाचें जिवीत सारकें ना ताका समाधान ना कारण कोण सोमी ताका नाका आज आमी जायते कडेन पळयता तूं खंयचेंय सांग म्हाका तेंय सांगा नाका खंयचेंय सांग तूं तें म्हाका नाका तें सांगा नाका म्हाका नाका हांव बिंदास आसा हांव दादोशी आसा तें नाका म्हाका न्ही जाल्यार सोम्यान तुका आपडलें एक नवें जिवीत तुका दिलें जावंक पुरो सगळ्यांनी आमकां सोडलें जाल्यार एका टायमार सगळीं सोडटा आजून जाल्यार म्हाका आमच्या आतां म्हज्या फॅमिलीन जाल्यार हांव क्रिस्तांव आसलें हांव क्रिस्तांव येवन आतां 19 इयर्स जालीं आजुनूय तांकां समाधान ना कित्याक समाधान ना म्हळ्यार तांकां सत गोत्त ना सत तांकां नाका देवाचें उतर तांकां नाका त्या देखून ती तेंत काळोखांत दितात तेंत काळोखांत जियेत आसात आनी तेंत तांणी काळें करते आसात संप्रदाय तेंत सत म्हणजे ते आसात तें सत न्ही सत जावन आसा देवाचे उतर एका मनशान स्विकार करचें ताजें तें येवचें आनी ताजें तें जिवचें आनी तुज्या जिवितांत तुका सोम्यान अवकाश दिला आनी तो सोम्यांत हें आसा आनी तुका कश्ट आयल्यार या तुजो बापूय सरलो म्हूण सांगलें तुवें आनी बाय चान्स तुवें त्या टायमार आयिल्लें जाल्यार तुवें सांगलें बरें तुका उपरांत तुका गल्फीन येतिल्लें या एका आत्मीय सभेक वचूंक येनातिल्लें कित्याक आमी आज पळयता जायते लोकांच्या साक्ष आमी पळयता कित्याक म्हळ्यार भावडटा तें प्रारंभ स्टार्टिंगार येता तीं आयिल्ल्या कुडलें घरच्यांक कळयल्या कुडलें खावन घेता घरा भितर घालून सोडटात भायर वचूंक दिनात जायते जाल्ले संभव आसा जाती आसा तुका सोम्यान एक बरो अवकाश घातलो कित्याक म्हळ्यार पळयत सांगता एक मनशा मेल्ल्या मनशाक आतां कोणीय दवरिनात न्ही आतां मेल्ल्या मनशा उपरांत ताका पळोवन आमकां कांय चड येना कित्याक म्हळ्यार तो कसोय जिवंत आसतना ताणें ताका आमी पळयलां आतां मेल्ले ताका मातये पाहिजेच जेजूय म्हणटा मेल्लेच मातये बाबा दी तूं म्हजो फाटलाव कर म्हणटा न्ही आज तूं एक स्थिर घट्ट एक निर्धार काडून तूं रावलें आज त्या देखून आज पर्यंत क्रिस्तांव तें जिवे रावन आसा न्ही उपरांत घालून जालें ते सोमी म्हजे कडेन उलयले उपरांत म्हाका एक समाधान जालें देवाची ती खुशी म्हज्या जिवितांत म्हणून हांवें चिंतलें ताच्या उपरांत 2007 हांव सोम्या स्विकार म्हळ्यार बॅप्टिझम काडून सोम्याच्या खुशी म्हळ्यार सोम्याच्या उतरा प्रकार चलोवंक सुरू केलें ताच्या उपरांत हे म्हज्या जिवितांत आयकोंक मेळटे जालें म्हाका म्हळ्यार ती आंटी दुसऱ्यां थ्रू म्हाका सांगयते जाली म्हळ्यार दुसऱ्यांचे कडेन सांगून म्हळ्यार येत तिका आहलें म्हळ्यार म्हाका त्या विशयान मनी ते संबंध तुटून पाटी हाडया म्हळ्यार काजार म्हळ्यार ती एक काजार कोण करतात कोण काजार जाता पळयचे म्हळ्यार बिलिवर तूं आतां तुका कोण काजार करता कोण चेडो दिता तुका आनी कोण काजार करता तुजे पयशे ना ते कोण काजार करीत तिचे बरे पयशे आसले आंटी कडेन आनी त्या टायमार पप्पा सरतना म्हजे फॅमिली पप्पान म्हज्या आमच्या जाग्या वयर लॉन काडलें ते भरचे म्हजे बहीण शिकताले मात भरतेली कोणी ना हांवें हांगा कालें काम केल्लें तें पुरो हांवें पप्पाचें लोन भरलें कालें केल्लें आपलें तशें तांकां गोत्ता म्हजे कडेन कांय पयशे ना त्या टायमार लोन भरी जे हांवें ते पुरा सुमार पप्पाचे लोन केल्ले पयशे आले ते पुरा भरते आली म्हयन्या ते पुरा तांकां गोत्ता आसलें तशें पयशे ना आमकां गोत्ता कोण काजार तेत तांणी म्हाका हें करूंक सुरू केलें जाल्यार म्हजे कडेन म्हाका एक त्या टायमार एक संतोश सोमी आसा कोणी सोडल्यार म्हाका सोडून घालना म्हणून हांवें तशेंच म्हळ्यार कित्या पप्पानी इतलें आसता जाल्यार पप्पानी आमचे खातीर दोगां भुरग्यां कडेन कांय करूना इवन ताणें आमचे खातीर एक उस्तूर समेत आमकां पप्पा काडून दिनातलो त्यामुळे ताचे कडेन पयशे उरनातले तशें पप्पान आमकां कांय केल्लें ना पूण सोम्याक हांवें स्विकार केल्या उपरांत एक संतोश समाधान म्हाका आयलो तशें येतना हांव ते बारीन चर्चाक येतालें बिलिवर चर्चाक ते अनिल पास्टर तो केदाळे म्हाका एनकरेज करते आलो म्हळ्यार सोम्या कडेन सर तूं आतां काजाराची अशें पुरा म्हणटे हांव तांकां सांगतना सोम्याक तुका कळलो का चेडो जाय तें पुरा सोम्याक इसार म्हूण तो केदाळे म्हाका सांगते आलो म्हळ्यार कितें हांवें म्हज्या जिवितांत तशें केलां तशें म्हाका कशें जाय जालें तशेंच म्हाका म्हजी बायल दिला देवान म्हूण तो म्हाका सांगून म्हाका तशें देवाक हांवें ताच्या उपरांत तशेंच म्हाका अशें जाय म्हूण हांव देवाक सांगूंक सुरू केलें तुजी खुशी तूं म्हाका कशें दिताय तशें बरो म्हूण ते वेळा हांवें कालें 2009 3.5 वर्सां रावली हांव थंय वय तरी ते 3.5 वर्सां सोम्याक स्विकार करून थंय चर्चाक वयताली हांव
2009 ಅಂತ जुनाच्या लास्ट अंत हांवें गांवाक येवचें म्हूण निर्धार केलो. म्हळ्यार पळयचे गांवांत थंय कितले वर्सां रावचें म्हूण. गांवाक येताना लास्ट अंत गांवाक येवच्या टायमार अनिल पास्ट आनी सुनील पास्टाचे हे कॉन्टेक्ट जावन तांणी म्हळ्यार ते फ्रेंड पयलें जाल्यार तांणी पास्टान फोन करून सुनील पास्टान फोन करून सांगलें प्रिमाक येताना गांवाक शीत हांगा म्हळ्यार शंकरपुरा पास्ट चर्चाक येवंक सांगलां म्हूण पास्टान म्हाका सांगलें अनिल पास्टान. तशें म्हळ्यार पास्टान चेडो पळोवन दवरला तुका ऑलरेडी वच म्हणून. तशें घरा आयलीं हांव. घरा येताना म्हाका कोणी उलयनात, कोणाच्या घरा वचोंक ना, म्हाका कोणी उलयनात. पूण म्हज्या घरची उलयनात. म्हळ्यार जाय कितें जाय तितलेंत, चड काय एक्स्ट्रा कांय ना. कोणगी भायली आयिल्ले बरी तरी तांणी म्हजे कडेन एक पळयल्लें कालंगी म्हळ्यार म्हजी मम्मी आनी म्हजी भयण गेल्ल्या फुडले म्हळ्यार म्हाका मस्त राग आसलो पयलें. सोम्या स्विकार करच्या पयलें मस्त राग. खलें उलयल्यार म्हाका जोर कोणाकय हांव सोडिनातली तशें. पूण आनी कितले उलयल्यार हांव फाटी उलयना त्या टायमार. तेन्ना मम्मी आनी भयण म्हजे म्हणटे आत तूं कितें आतां कितले राग आमी उलयल्यार फाटी उलयनाय, तुका राग कितें येना आतां म्हणून ते एक तांच्या तोंडांत हांवें आयकलें. ते दाळा म्हाका कळ्ळें म्हळ्यार सोमी म्हजें थंय निज आसा. देखून हांवें तांकां सांग त्या दाळा तांकां हांवें सुवार्ता दिवंक सुरू केली. वय तांकांय कळ्ळें सत म्हणून सत म्हूण तांकां दोगांकी कळ्ळें जाल्यार तांच्या संप्रदायान येवंक इल्लें बेन तांकां पाद्र्याप घालें म्हणटागी म्हळ्यार लोक घालें म्हणटागी वाड्याची घालें म्हणटात गी. वय ते पुरा म्हणटात गी म्हणून पुरा बेन सुरू जालें तांकां. जाल्यार सत म्हूण तांकां कळ्ळें. त्या टायमार मम्मीक हांवें सांगलें हांवें अशें हांव म्हळ्यार अशें तांकां आतां म्हजे ओट कोणी ना, म्हजे ओट सायडीन येतली कोणी नात, हांव चेडो पळोवंक येतात म्हणून म्हज्या मम्मीक सांगून हांव हांगा पास्ट सुनीलाच्या चर्चाक हांव आयली. ते आयिल्ल्या 2 दिसांनी हांव शंकरपुरा आयली. पास्टान चेडो पळोवंक म्हूण आपयलें. पळोवन हांव फाटीं गेली. थंय वचून हांवें मम्मीक सांगलें. त्या दाळा मम्मी पळोवंक येवच्या दिसा मम्मी तूं एकलें खंय वयताय, तुजे बाप्पू आनी आसा तांकां ताणें सांगलें तुवें आयकचें आतां तुजे कुशीन तूं खंय वयताय तशें पुरो सांगलें. पूण हांवें म्हळें तांणी सांगलें हांव खंयचें आयकना, कित्याक तांणी सांगलें बरी म्हाका काजार जावंक जायना. हांव म्हजें थंय हांवें सोम्या स्विकार केला, म्हाका सोम्यान खंयचें म्हूण हें केलां हांवें तें जावचें म्हूण सांगलें. ती ओप्पूना म्हजी मम्मी. कित्याक एक फावटी भावार्थ कायल्या मनशांनी संवसाच्या लोकां थंय वचून काजार जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार उजवाडाक आनी काळोखाक फरक आसा. तूं आतां उजवाडाक आयिल्लें, काळोखांत दिसलें उजवाडाक आयिल्लें, परतून संवसार आसलो काळोखांत जाता, परतून काळोखा वचूंक जायना. कित्याक परतून काळोख गेल्यार फाटी येवंक जायना. तुवें करेक्ट तुजो निर्धार तुवें करेक्ट केलो, बरें जालें. तें म्हाका उपरांत तशें हांव शंकरपुरा पास्ट सुनील चर्चा येवन ते जाल्यार म्हजी एक म्हळ्यार हांव बारीन काम करतना एकली आंटी म्हळ्यार ती एज म्हज्या आवयच्या किसड एज जाल्या ती म्हाका आपोवन हाडलें. ती आनी हांव आयिल्लें हांगा. तिचे ओटी येवन पळोवन पुरा जावन त्याच दीस आमकां चेड्या आनी म्हाका आनी तांकां ओके म्हूण जावन आमी पार्टी वेते हाडल्या. पार्टी वेतना सडनली पास्टान सुनील पास्टान म्हळ्यार एंगेजमेंटांनी पुरा जायचें म्हणून. एंगेजमेंटांनी पुरा म्हज्या घरा कांय जावना, कित्याक म्हजे फॅमिली मेंबर्स कोणी ओप्पूना त्या विशयाक. त्यात म्हज्या बारीन तावन आंटी आयिल्ली म्हळ्यार तिच्या घरांत एंगेजमेंट पुरा जालें. घरा पुरा सांगलें हांवें ह्या विशयान कोणी ओप्पूनात. जाल्यार आतां हे विशयान कळल्यार तांकां ओप्पूनात म्हणून हांवें पार्टी रिटर्न टिकेट परतून म्हाका बारीन वचूंक आहलें. रिटर्न टिकेट आहली म्हणून सप्टेंबरांत हांव पार्टीक गेली. पार्टी येतना आतां हांगा जानेवारीन म्हजें काजार म्हणून फिक्स केलां आनी पूण पार्टी वतना आतां 3 म्हयन्यांक कोणी पार्टी वचून येवंक कोणी टिकेट दिनात आनी कोणी सोडिनात थंय. देखून हांवें म्हज्या मॅडमेक हांवें फोन करून सांगलें अशें म्हजें काजार फिक्स जालां. आतां म्हाका आयल्यार म्हाका 3 म्हयन्यांनी पार्टी येजे, तूं म्हाका सोडटाय गी म्हूण विचारलें. ते एक देवाची हे कुरपात, कित्याक म्हळ्यार तिणें जायत म्हूण पयलेंत ओप्पाली ती. हांगा तावन सांगतना 3 म्हयन्याक परतून पार्टीक गेली हांव. पार्टी वचून बारीनान 3 म्हयन्यांनी म्हजे काजाराची पुरा तयारी थंय बारीन चर्चांनी केली. म्हणजे इन्विटेशन आनी पास्ट आनी अनिल पास्टान केली. थंय पार्टी इन्विटेशन कारण तूं गांवाक आयली हांव. गांवाक येतना म्हज्या मम्मीक सांगलें ओप्पूना, म्हज्या बापूक आनी पुरा जाणांक इन्विटेशन दिल्लें हांवें, पूण कोणी एक्सेप्ट करूं ना ते विशयांत. काजाराक जानेवारीच्या 27 2010 काजाराक म्हणून
काजाराच्या पहिल्या दिसा म्हजी फॅमिली म्हळ्यार बाप्पू म्हजी मम्मी पुरो जाणां रेडी जाल्लीं काजाराक येवंक म्हूण त्या लास्ट मुमेंट म्हळ्यार 27-26 राती मम्मीक आनी पुराच्या इगर्जीच्या पाद्र्यापान फोन करून सांगलें तुमी काजाराक गेल्यार तुमचे इगर्जीत नांव तूं काडटा आमी नांव काडून दवरता तशें पुरो बेश्ट आयलें तेत दिसा राती म्हणटी हांव येना म्हाका जायना येवंक तें पुरो म्हाका ते दाळा कळोवं ना म्हळ्यार पाद्र्यापान फोन केल्लें ते म्हजी आनी एकली आकय आहली ती आनी पुरा येवंक पुरा रेडी जाल्ली इवन म्हाका कोणी खंयच्या आंटीन बारीन व्हेल्लें पळय ती आंटीक समेत तिच्या मॅडमीन म्हज्या काजाराक म्हणून रजा दिल्ली 15 days तूं वचून ये प्रिमाच्या काजाराक म्हणून ती काजाराक रजा काडून आयले जाल्यार म्हज्या काजाराक येवना ती घरा बसल्या वय म्हळ्यार तिणें बऱ्यान मोगान धाडलें न्ही पाप तांकां गुत्तना कित्याक म्हळ्यार हांगा इगर्जींत हांव काडलें सरकार तें जिविताच्या पट्ट्यार बरयतात गुर्तना कित्याक म्हळ्यार तूं क्रिस्तांत येयलां खंयी नांव काडून दी तुज्या संवसारांत तुजें नांव पवित्र देवाचें म्हणटा जिविताच्या पट्ट्यार आमचें नांव बरोवन आसा ती न्ही संवसाराचें नांव काडल्यार येवडना जिविताच्या पट्ट्यार आमचें नांव बरोवन पडपाचें न्ही उपरांत येवनात काजाराक कोणी पळय मम्मी म्हणाली हांव येना सकाळीं तिच्या मुखारच बायसान पुरो आयली हांव पण म्हजी राक्षणेक आयली आंटी आनी म्हजी बहीण मात आली म्हज्या वांगडा दोगां मात काजाराक आयली म्हज्या काजाराक म्हज्या फॅमिलीन कोणी ना जाल्यार देवान त्या टायमार हे सुमार म्हाका दिसता लागी 600-700 जाणां आसलीं काजाराक इतल्या जाणां मोदे हें करून बऱ्यान ग्रँड काजार देवान केला म्हणून सांगीत कांय करचना म्हाका पुरा देवान त्या विशयान पुराक पळोवन कांय करचनासतना देवान म्हाका त्या म्हजे काजारा विशयान देवान पुरें हें केलें कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा दुस्मानाच्या मुखार देव जेवण तयार करता मेज तयार करता कित्याक म्हळ्यार दुस्मान ती दुस्मानां न्ही दुस्मान कोण आमचो मनीस दुस्मान न्ही त्या फाटल्यान सकत जाता सैतान म्हणटात तो दुस्मान आमचो मनीस दुस्मान न्ही हर एक मनीस ही बरी तुज्या आवय जावं दी मावशे बापरे सगळें बरें कोणी पाड न्ही जाल्यार ताच्या फाटल्यान एक आसा सकत तांकां वचूं सोडिनातली ती आमची दुस्मान आनी ताच्या मुखार तुका जेवण घालून देवान कांय केलें मेज तयार केलें खंडी जावन काजार बऱ्यान जालें न्ही गे लोक सुमार 600 वयर लोक आशिल्लो जावं दी एक कितें म्हळ्यार तुका जाय तेन्ना तुका सांगिल्लें कोण तुका चेडो दिता कोण तुका काजार करता कोण तुका मुखार करता कोणूय मुखार वचून देव आसा न्ही गे देव तुवें सांगत आसलें हें सगळें तुका बऱ्या रितीन केलें आज कशें आसा तुजें जिवीत आज त्या तुका पयलें मेळिल्लें संतोश समाधानान तूं आसा की आसा पळय त्यात समाधानांत आसा देव म्हाका त्यात समाधान देवाचें समाधान आज आज कालें करनासा तूं हांव काजार जाल्लो चेडो तो पास्ट सुनिला चर्चान ते असिस्टंट पास्टर जावन आसा तशें नांव प्रशांत म्हणून महाबेन आज हांव पास्ट सुनिला चर्चान देवाची सेवा करनंतर जाली म्हजी 5 वर्सां जावन हांव तेंत पास्ट सुनिला चर्चान देवाची सेवा करनंत आसा म्हाका तातूंत संतोष समाधान पुरो हय जावंक पुरो कित्याक तें जावंक पुरो देवाचे संवसार सोडूंक आसा लोक सोडूंक आसा आवय पळय सोडूंक देवाचें उतर म्हणटा जल्म दिल्ली आवय आपल्या बरी सांडीत घी एखादो सांडल्यार हांव तुमकां सांडिना म्हण इजाया प्रवचनाच्या 49 चॅप्टर देवाचें उतर आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार सता खातीर आमी कितेंय करूं आमी तयार जायचें सता खातीर आमी सगळें सोडूंक जावंक पुरो आमकां सगळें आसूं पुरो जेजू म्हणटा म्हजो मोग करतल्यान आपल्या आवय बापायक आपलें घरदार सगळें आमकां सांडून वचचें पडोवन जाल्यार अर्गां देवाक सरकार आमकां ससनाक ताणें एक निवास तयार केला आनी त्या घरांत समाधान आसा त्या घरांत संतोश आसा थंय दूख ना थंय विळाप ना थंय रडणें ना तितलो बरो जागो सोम्यान आमकां तयार केला न्ही की ह्या संवसारांत जाय पुरो आमकां सगळ्यांक सोडून पुरो कोणीय सोडून दित सोमी म्हणटा संवसार अखेरे पर्यंत हर एक दिसा तुज्या सांगात आसा म्हणटा आज सोमी तुज्या सांगात आसा आनी तूं कुटाम जावन तुमी सोम्याच्या सेवेंत आज आसात खंडी जावन सोमी आनीक मुखल्या दिसांनी तुमकां जायत्या लोकांक साक सावन करूं दी जायत्या लोकांक तुमी उजवाड जावन आसात आजी आनी मुखार तुमच्या मारिफात देव जायते जाण ताच्या राजा काडून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा खंडीत सेवेन तुमी आसात देव तुमकां आशिर्वाद करून दी देवाची योजन तुमच्या मुखार जारी जावं दी देवान कितें तुमच्या जिवितांत उरलेलां तें तो फुलफील करून सोमेस फुलफील करून तुमकां देव उपाय करून दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा प्रिमा देव तुका ह्या आसरे टिमींत येवन जेजून म्हाका आपडला म्हूण सांगचें साक्ष तुवें लोकां मुखार दिली खंडीत जावन जायत्या लोकांक हें सत जावन आसा एक पडकीरपण एका लोकांक सांगते न्ही हें सत जावन आसा आनी ह्या मुखार जायतो लोक क्रिस्तांत येवन भावार्थांत येवन दी आनी तांचें जिवीत नंदन करून दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा देव तुका आशिर्वाद करून दी मोगाच्या आसरे विक्षकानो भयण प्रिमा माबेन हांची साक्ष तुमी आयकली खंयच्या रितीन ते जिवितांत
क्रिस्ताक कस्तीने ससले क्रिस्ता खातीर अनुभवशिल्लें तुमी आयकलें म्हाका हे स्वता खातीर हर एकल्यान अनुभवशीचेर पडटा क्रिस्ता देवा चित्र म्हणटा ह्या संवसारांत कोणीय आमची नांवां काडून दीत आमची इगर्जीन जावन काडून दित ह्या आमच्या कुटुंबांत जावन काडून दित आमच्या तुमच्या आर्टिसीन जावन जाल्यारय काडून दीत एक मात सांगता सरकार तूं केदार तुवें जिवितांत जेजूक तुवें स्विकार करताय तुजें नांव जिवीत सरकार जिविताचे पट्ट्याचेर बरोवन पडटा आनी एक दीस हो संवसार सोडून वतना ते जिविताचे पट्टे जे बूक तो उक्तो जाता आनी तुजें नांव थंय आसा की पळयता देव एका तुजें नांव त्या जिविताचे पट्ट्यार आसल्याक तुका सरकार वचून अवकाश आसा एखाद्या जिविताचे पट्टे तुजें नांव ना तुका सरकार वचून अवकाश ना ताका देखून आज हें सत्य तूं मानून घे क्रिस्ताक तूं स्विकार कर देवाचो भुरगो जावन जिये आनी ताच्या उतराक तूं कल्तीमान घाल खंडीत तुका हें राज तें फावो करतलें म्हाका न्हू ह्या जाल पर्यंत ह्या आसरे टिवीन ही जेजून म्हाका आपणे साक्षी पळोवन आसात आनी एक मुखेल आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर आसरे टिवी पळया देव तुमकां आशिर्वाद करूं थँक्यू